नमस्कार. वाळपे पोलिसांनी धडक कारवाई करत ड्रग्स सकट तिगा जाणांक अटक केल्ली आसा आणि एकूण 338 ग्राम ड्रग्स आसा ह्यो मेळ्ळलो आसा. हेची जी किंमत आसा ही 33,800 रुपया आसा आणि जे 3 जाणांक जे अटक केल्ली आसा हे हितून 2 जाण आसा हे यूपीचे आसा आणि एकटो आसा ह्यो बिहारचो आहा. तेका लागून जे 3 जाणां आसा हे परप्रांतीय आसा. वाळपे पोलिसांक वाळपे कदंबा बस स्टँडा कडेन ड्रग्साची सप्लाय जातली ही जेन्ना टिप्स तांकां मेळ्ळी तेन्ना तेंच्यांनी वाळपे पोलीस निरीक्षक विदेश शिरोडकार आणि पीएसआय प्रथमेश गावस, सोहम मळीक आणि हेर जे कर्मचारी पथक आसा हेंच्यांनी सापळो रचून रातचे वेळार ही कारवाई केल्ली आसा. सध्या तांकां न्यायालयान हजर केले असतात. 3 जाणांक ज्युडिशियल कस्टडी ही फावो जाल्ली आसा. ह्या प्रकरणाचो तपास आसा ह्यो वाळपे पोलीस उपनिरीक्षक प्रथमेश गावस्कर आसा. वाळपे शहरान तशेंच राज्यान बिंदासपणे अंमली पदार्थाचे सेवन, तस्करी आणि वाहतूक जाता आणि वाळपे सारख्या भागान हेजी सरासपणे विक्री जावपाक लागलेली आसा आणि युवा वर्ग आसा हे मोठे प्रमाण तेतून इन्वॉल्व जावपाक लागलेले आसा. तेका लागून वाळपे पोलिसांनी रातचे वेळार जी पेट्रोलिंग आसा ही वाडोवपाची गरज आसा आणि दोशीचेर कारवाई करपाची खरी गरज आसा. धन्यवाद.